रामलल्लाची मूर्तीची प्रतिस्थापना ही संबंध देशवासियांचे एक स्वप्न आशिल्लें, कारण गेली 1528 पासून हे आंदोलन सुरू आसा आणि त्यामुळे सगळ्याच जाणांक एक हें आशिल्लें आनी म्हणून कोणाक सांगपाची गरज ना आनी पॉलिटिकली न्ही ते देशांतले आसत किंवा विदेशांतले सगळे हिंदू धर्मीय आसत किंवा बाकीच्या धर्मांनी सुद्धा मोठ्या प्रमाणात आमच्या गोंयांत स्पेशली आमचे लोकप्रतिनिधी मागीर ते खंयच्याय जाती धर्माचे आसात तेंच्यांनी सुद्धा ह्या हातूंत इन्वॉल्वमेंट केल्लें आसा आनी ज्या तरेन स्वता देवस्थान समित्या जे आसतात त्या सगळ्यांनी आपापल्या परीने वेगवेगळे कार्यक्रम विधिवत कार्यक्रम जे आसात हे सगळे होम आसत वेगवेगळे महानैवेद्य हे सगळे कडेन केले आनी त्यामुळे ते स्पॉन्टेनियसली जाल्लें आसा आनी मोठ्या प्रमाणात रॅली जाच्या भितर आमचे गोंयचे यूथ जे आसात हे भितर सामील आशिल्ले आनी त्यामुळे फक्त लोक वाट पळयताले रॅली खंय वता खंयच्यान जॉयन जाता लोक तेच कळनासले त्यामुळे एक उत्साह ह्या सगळ्या देशभरा भितर आसा आनी सगळ्यांक एक अभिमान आसा प्रत्येकान आपापल्या घराचे लायटी घालप आसत पणटे पेटप आसत आनी एक वेगळ्या पद्दतीचे रांगोळी आसा वेगळ्या पद्दतीचें सेलिब्रेशन हे देशभर केल्लें आसा आनी त्या प्रमाणे आमच्या गोंयांत सुद्धा हांव आतां आयकलो की म्हापशान सादारण मारुतीच्या देवळा कडेन कितें तरी दनपार सुरू जालें ते रात पर्यंत चालू आसलें दर्शन आनी त्यामुळे अशा पद्दतीन इवन बोडगेश्वर आमच्या टेंपल आसा सगळे कडेन सगळे बारीक आसत व्हडलीं देवळां आसत ह्या सगळ्या देवळांनी धार्मीक कार्यक्रम मोठ्या प्रमाणात केले कारण एक स्वप्न जे आसात लोकांचे एक राम मंदिर हें अयोध्येक ज्या भागा ज्या स्थानान रामाचे जल्म जालो थंय तेंचे एक परत वचून त्या देवळान आपले तेंचे स्थायीक ते जावचे ही इच्छा इलेक्शनची डेट तशी अजून जावना कारण नोटिफिकेशन येतकच डेट डिक्लेअर जातली पण तशी तयारी आमची पूर्णपणे आसा डेट अजून जावना आमचे पंतप्रधान 6 एप्रिलाक आमचे ONGCचो कार्यक्रम आसा त्या कार्यक्रम येतात आनी 6 तारखेर व्हडलो कार्यक्रम सरकारी एक कार्यक्रम वेगवेगळे जे लाभार्थी आसात आनी वेगवेगळे योजना कांय योजनांचे फाउंडेशन स्टोन किंवा नवें इनॉग्रेशन हे ते वर्च्युअली करपाचे आसात आनी ताका लागून 6 एप्रिलाक ते गोंयांत येतात 6 फेब्रुवारीक ते गोंयांत येतात इलेक्शनाची तयारी जाल्ली आसा आमची पूर्णपणे सगळी तयारी पूर्ण जाल्ली आसा गोंयांत कशी गोंयांत आमी पूर्णपणे जाल्ली आसा दोनूय सीट आमी निवडून येता थँक्यू